बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज आयताराच्या लितुर्जी वेळार जो कोण जन्म दिवस आचरता तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. ब्रायन कॅस्टेलिनो आनी ताका बरी भलायकी आमी मागता. 7th बर्थडे ऑफ नेथन क्वाड्रस ऑस्ट्रेलिया. 74th बर्थडे ऑफ मार्था डिसोजा. प्रज्वल फेरावो पाणे मंगळूर. 79th बर्थडे ऑफ तेरेसा लोबो मागुंडिता. जेसन फेर्नांडीस. वीरा वाज किन्नीगोळी. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरता. क्लिफर्ड आनी ग्रेसी डिसोजा 24th वेडिंग एनिवर्सरी मी आरता. तुमकां समेस्तांक शुभाशय पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन. फ्लाविया लोबो जिवितांत जायती आशिर्वादां दैवी कोलोरेत्र मंदिराद्वारे मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. तशेंच आपले धूव बरे मार्क्स काडून एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत फ्लाविया लोबो आनी तशेंच बरी भलायकी लाभलेल्या पासत पॉल डिसिल्वाक फ्लाविया लोबो. विल्सन सरिता रोड्रिगस मुल्की. I have received what I have prayed for. Lavina Pinto, Kuwait. Anne Mary Fernandez, Hosad. Prerana आणि Anita Pinto, Merla Padao. Gracie Molly D'Souza, Permanur. Agnes Pinto, Mangalore. Flossie Rodriguez, Jesuja Bopoitru, Kursacha Manak, Kulshekar Town. Gracie Xavier Mendonça, Mudarangadi. Dolphy Moline, Mangalore town. Dora D'Souza for the good health, Miyar town. Lily Fernandez, Udupi town. Irene D'Costa, तशेंच Lavina D'Costa, Ujre town. दैविक काकुतीच्या मानाक Irene D'Costa, Ujre. Janice Jessica Diana Suarez, उडपी. Joel आणि Joelyn Meneges, पांगळा. Anthony आणि Stella Tauro, मुलकी. Vinita Selma आणि Vinicius Crasta, उजरे. Ashnil आणि Alton Mascarenas, उजरे. Maurice D'Souza, Shambur. Prima Quadras, शंकरपुरा. Elias Fernandez आणि कुटुंब बरी भलायकी लाभलेल्या पासत नेली कारतावन. Ansita आणि सोहान मार्ता, फोजीर. वीणा मरिया डिसोजा, पलिमार. बरें काम मेळिल्ल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत सांबाळ वाडलेल्या पासत कामाच्या जाग्यार बरी परिस्थिती आसा जाल्ल्या पासत परमनंट विजा त्या परगांवांत विदेशांत देवान फावो केल्ल्या पासत आनी तशेंच कामी बरें मेळिल्ल्या पासत आनी दुस्मान कांय पयस सरलेल्या पासत कोर्टाच्या केसीन तांकां जीक लाभलेल्या पासत जैलांत असलो मोगाचो मनीस कोर्टाक पाटी आयिल्ल्या पासत होडयाका आकांतांतल्यान देवान निवारलेल्या पासत मोग करता म्हणून उपरांत विस्वासघात केलो पूण त्या दुखांतल्यान देवान हांगासर रितीर केल्या उपरांत वय बुजावण दिवन नवो बरवसो देवान दिल्ल्या पासत जिवितांत बरी सैरीक देवान दिल्ल्या पासत बरें सैरीक जावन बरें काजाराचें कार्यय बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत जागो मेळिल्ल्या पासत आनी नवें घर बांदूंक देवान फावो केल्ल्या पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत पिडा गूण जाल्ल्या पासत आनी मागलो उपकार मेळिल्ल्या पासत जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत वय 12 जाणां हांगासर देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. तांच्या सांगाता मेळोन आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू. अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू. विविध त्या पासत मागोवंक उलो दिला आमी तांच्या पासत मागया. शिकपांत देवान आशिर्वाद घालच्या पासत अक्षत डिसोजा तालापाडी. अन्वित डिसोजा तालापाडी. तशेंच जेम्स फेरावो पाणे मंगळूरू. जेम्स फेरावो बरी भलायकी लाभच्याक फिलोमिनाक आनी कॉल्टन पाणे मंगळूर. लावलीन फेरावो कोटमाच्या समेस्त सांद्यांक बरी भलायकी मेळच्या पासत पाणे मंगळूर तावन. तशेंच फॉर सेफ्टी प्रोटेक्शन आनी गायडन्स ऑफ आवर फॅमिली ग्लॅडलीन रिव्हन. जानी सुवारेस उडपी. विल्मा कोर्डेरो उजरे आपल्या विशेष ते सांग पासत. अनिता आनी प्रेनिता पिंटो पेरमुदे बरी भलायकी पासत. क्रिस्तीन पिंटो आनी कुटुंब मंगळूर तावन. ज्योती आनी हळदी बारपूर तावन. वय मोगाच्या मनशांची पिडा देवान गूण करच्या पासत. भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत. वय रक्तस्रावाचे समस्ये गूण जावचे पासत. PCOD आनी
फायब्रॉइड्स देवान कोण करचे पासत बरी सैरीक जावचे पासत काचाराचें कार्य बऱ्या तरान जावचे पासत घोवा बैलां माया मोग आनी एकवट येवचे पासत घरांत असले समस्या पयसरचे पासत आवय बापूय दोगांय सोरोप येवन व्यभिधी जातात आनी ते वायट संवयी सोडचे पासत घरांत असली दुस्मानकाय तशेंच देंवचाराच्या सैतानाचे आसा सगळ्या उपाद्रांत हांवें कुटुंबाक आनी तांच्या जाग्याक सुटका मेळच्या खातीर मागोवंक जायते ताणें उलो दिला IELTS OET एग्जामान पास जावचे खातीर परगांव विजा मेळच्या पासत आनी बऱ्यांत बऱ्या कॉलेजींत MBBS करूंक प्रवेश मेळचे पासत तशेंच इंजिनियरिंगाक नवी सीट मेळच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगण्या पासत मागया देवादीन रिचर्ड डिसोजा ऑन हिज 7th डेथ एनिवर्सरी विस्कॉन्सिन USA डेथ एनिवर्सरी ऑफ जेम्स फुटाडो बोळार देवादीन ट्रिजा आनी लुईस कोलासो बाउतीस डिसोजा विष्णू मुर्डेश्वर अलेक्झांडर मेंडोन्सा 25th डेथ एनिवर्सरी मुदरांगडी जोसेफ पाशाव कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता जानसी सिक्वेरा देवादीन पीटर नोरोना आनी फ्लोरा नोरोना जुलियाना सिक्वेरा 2nd डेथ एनिवर्सरी बारकोरू Alex Ferravo and Benedicta D'Souza, Panemangaloru, 3rd death anniversary of Juliana Siqueira Barkuru, Isabella Paes Urva, 27th death anniversary. Devadin Morris and Jacinta D'Souza, Putman Moron Paulians Udaskata, Patrick Levis, Kuwait, Donald D. Almeida, Devadin, Tashens Pulkatatmas and Gurjavantatmas Udaskata, Agnes Pinto, Karkala, Devadin Albert and Remedia and Kotman Moron Paulia Samis, Udaskata, Karkal Town. तशेंच देवादीन वालेरियन पिंटो आनी कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करतात पुलकंत्र्यात्म्याचो उडास करता डॉल्फी मलायन मँगलोरू पुलकंत्र्यात्म्याचो उडास करतात रॉबर्ट डिसोजा आनी कुटुंब देवादीन फिलिप आनी लिली डिसोजा बँगलोरू फादर हिलरी पिरेरा बँगलोरू मेरी पिंटो बँगलोरू विक्टर फर्नांडीस उडपी कुटुंबांत मरण पावल्या समेत तांचो उडास करता आयरीन डिकोस्टा उजरे देवादीन एलेना कांपुजानो सायमन डिकोस्टा उजिरे पुलकत्म्याचो उडास करता एवलिन डिसोजा बँगलोरू जोकिम देवादीन जोकिम डिसोजा फोजीर लीना डिसोजा फोजीर कुटुंबांत मरण पावल्या समेत तांचो उडास करता लिली अल्वारिस मुक्का देवादीन रिचर्ड अल्वारिस मुक्का पुलकत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट पुलकत्म्या समेत तांचो उडास करना आमी सांगाता मेळोन मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेंत विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेत बावटांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेंत विशय घेवन दी आमेन तुजे वेदी पोंती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या भुमाड्या भक्तीन भरपेन त्या काळजान मनान पेटो करगा बलिदान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन कुर्साचेर आमकां सासणीक जय चडलेल्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमकां दुसरो मान बिलकुल नाका बगार आमच्या समया जेजू क्रिस्ताचो खुरीस ताचेर आसा आमचें तारण जिवीत आनी पुनर्जिवनपण ताचेच वरवीं मेळ्ळ्या आमकां सोडवण आनी सुडका गालात 6व्या अध्यायांत 14व्या वळीर देवाचें उतर आमकां अशें म्हणटा मोगाचेनो आज कुर्साचें जैत ही परब आमी आचरतना कुर्साचेर आमी दिश्ट घालता कुरीस जावन आसा आमच्या जैताची निशानी ह्या कुर्सांतय मोगाचेनो आमकां मेळ्ळां जैत आमच्या पातकांचेर आमच्या जिवितांत आमकां आसच्या त्या शिरापांचेर आमकां आसच्या त्या भिरांतीचेर कावजेणीचेर आपादैराचेर हरी एका सोलवणेचेर आमकां जैत मेळ्ळां आमकां मेळ्ळ्या ते यशस्वी आमकां मेळ्ळ्या ती जैत सासनाच्या जिविताचे सोडवणेचे आनी समया जेजू क्रिस्तांतच संपूर्ण एकवटाचे देखून मोगाचेनो आज खरेपणी आमी संतोष पावता उल्हास पावता क्रिस्तांतय ताच्या कुर्सांतय आमकां जैत मेळ्ळां आमी जैते वन जावन जियेजय आमी खोटेपणाच्या सत्तेचेर देंवसाराचे सैतानाचे संपूर्ण तरान जैत जोड आमचें जिवीत महिमेन आमी जियेजय तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार
आमी विशेष तरान आमी मागया हर एका सनवारा म्हणल्यार बरी आमी हांगासर येवन ह्या रितीन वांटो घेता जैताचें जिवीत आमी जियेसे केदींच सोलवणेचें जिवीत आमी जियोवचें न्ही सदांच देवाक मानवा सारकें पवित्रपणान कुर्साचेर दिश्ट घाल त्या कुर्सांतय सासणीक जिविताच्या वाटेन बरवशान आमी फुडें सरचे तर सगळ्यां खातीर आमी एक घडीभर दोळे धांपून मागया सगळ्या मनशा कुळा खातीर मागया सकला हांगासर विशेष मरये मेळची आनी सुटकेची रेतेर जावन आसा जायतो लोक व्हडा संख्यान थंयसर वस्ते रेतेरेन वांटो घेवन आसा तांच्या गरजां बसोती हांगासर रेतेर करूंक आयिल्ल्या हर एकल्या बसोती समिया जिसच्या कुर्सा थंय सोडवण मेळलेल्या हर एका क्रिस्तांव बसत आनी सगळ्या मनशा कुळा खातीर आमी मागया ह्या मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी भेटोवच्याक आमची पातकां आमची अस्कत काय आमची सुखी आमी वळखून घेवया कुर्सा थंय दीस लावन जियोवच्या बदला कुर्साक आमी इन्कार केल्ल्या पासत आनी संवसारी वस्तूंक लाभ जाल्ल्या पासत सांगाता मेळोन आमी बापा कडचें बक्षाणें मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत म्हगे वंशदान संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थोया प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीत थावन उबारसो
आनी ताणें कुर्साचे वळवळ्यांनी हीणपण भोगचें म्हणून अगणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो घोट वळखून तुजो अपरिमीत मोग आमी वाखणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू तीन दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. गणन पुस्तकांतलें वचप. त्या दिसांनी इस्रायल परजा होर दोंगरांतावन भायर सरलो आनी एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याच्या वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली. ती देवा आनी मयजे विरोध उलोवंक लागली म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली. अरण्यांत मरूंक हांगा कान ना उदक ना. आमकां दोशी करिनातिल्ल्या ह्या काणाचो आमकां कांटाळो येयला. देखून सरेस्वरान लोकां मदें विकळ सरोप धाडले. ते लोकांक साबले आनी तांचे पैकी जायतीं मेलीं. तेन्ना लोक मयजे सरसी आयलो आनी तांणी म्हळें आमी सरेस्वरा आनी तुजे विरोध उलोवन पातक केलें. ह्या सर्पाक आमचे मदले काडचे खातीर सरेस्परा लागीं विनंती कर. देखून मयजेन लोकां पासत मागलें आनी सरेस्परान मयजेक म्हळें एक पितूळचो सरप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सरप साबलेल्या व्यक्तीन ताचेर दिश्ट केल्यार ती वाचतली. देखून मयजेन एक पितूळचो सरप केलो. देवाचें उतर हें. देवाची वडणूकार. देवान कितें केलां तें केदींच विसरना ये. देवान कितें केलां तें केदींच विसरना ये. आयक म्हजे परचे म्हजी शिकवण चीत दिवना. हांव कितें सांगता ताका कान दी. उपारिनी म्हजें तोंड हांव उगडता. पुरविल्ले गोठ आतां तुमकां उगडापें करता. देवान कितें केलां तें केदींच विसरना ये. तांचे मोदी संहार जातना देवाक ती सोदूंक पडली. भोगसाणे मागून तांचें दर्शन जोडूंक ती आशेली. सर्वेस्परस आमचें कडप अत्युन्नत दिवस आमचें तारण. आशे म्हूण उगडासाक हाडतेली. देवान कितें केलां तें केदींच विसरना ये. पूण तांचे उलोवणे जाले तोंडा पुरते. तांची उतरां फकत जिबेचो सैला. काळजांत तावन ताणें ताचो मोग केलो ना. तांचे लागीं केल्ल्या कराराक ती विश्वासी रावली नात. देवान कितें केलां तें केदींच विसरना ये. देवान कितें केलां
सांत पावलोन फिलिपिगरांक बरयलेल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त सैंबान देव, तरी त्या समाजसंपणाक तो लबदोन रावलो ना. बागार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो करून मरणा पर्यान, कुर्साच्या मरणा पर्यान तो विदेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नावाप्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली. भगवा जय म्हूण ह्या नांवाक हरी एक दिंबी, सर्गी, संवसारी आनी पाताळी, आनी परगटी जय म्हूण हरी एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार. नमस्कार आणि प्रणिपात करता ये क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संवसार. हालेलुया, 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजो हांव प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. समया जेजून निकोदेमाक सांगलें, सर्गीन थावन देवोन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडोन गेल्लो ना. जशें मोइजेन आरण्यांत सर्पाक उबारलो, तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमानतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. समया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय अधिक मोगाचे न्हू. आज व्हडा संभ्रमान आमी भाग्यवंत कुर्साची परब आमी आचरितना सांत पावलाची उतरां मोगाच्यान आमच्या काळजांत जागी जातात. हिंस उतरां हर एका क्रिस्तांवांची जावन आसात. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र आवस्वर 1 ओळ 20 आनी 3. 1 Corinthians chapter 1 verse 23. पूण आमी कुर्सायल्या क्रिस्ताक परगटता. पूण आमी कुर्सायल्या क्रिस्ताक परगटता. सकट म्हणा, पूण आमी कुर्सायल्या क्रिस्ताक परगटता. जुदेवांक तो एक अडकळ. मोगाच्यानो जो कोण भावार्थ दवरिनात तांकां कुरीस एक अडखळ, आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण. आनी हेरांक तो एक पिशेपण. पूण आमकां कितें जावन आसा मंदरशी? तरी पूण देवान आपयल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत. क्रिस्तस हो कुरिसस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका जाणो कुर्साच्या जैताचें फेस्त प्रारंभ जावंक कितें कारण ह्या विशयान दियाळ करता आसतना जेजू कुर्सार मरण पावल्या उपरांत ती कुरीस एक नालिसायेचो संकेत जावन आसलो. विशेशान रोमी साम्राज्यान व्हड अपराध्यांक कुर्सार मारतले, वळवळ्यांचे मरण दितले. देखून कुरीस म्हळ्यार एक नालिसाय. कुरीस म्हळ्यार कश्ट,
संकश्ट वळवळे आनी तें कोणाकच नाका जाल्लें. पूण 3ऱ्या शतमानाक येता आसतना त्या दाडोचो एम्परर जावन आसलो कॉन्स्टंटायन आनी ताजी आवय जावन आसली हेलेन. ती समया जेसू क्रिस्ताक आपणाचो वैयक्तीक सोडवणदार म्हणून ती स्विकार करता आनी तिका विशेष दैवीक अनुभव जाता. संपूर्ण तरान क्रिस्ताच्या सुवार्ते प्रमाणे ती जियोंक लागता. ती राणी जावन आसली, एम्परराची आवय जावन आसली आनी आवय केदाळाय भुरग्यांचेर प्रभाव घालता. देखून तिणें तिच्या पुता एम्परर कॉन्स्टंटायनाचेर सवकास प्रभाव घालो आनी एम्पररान तिका परवानगी दिली जेरुसलेमाक वचोन इस्रायला वचोन जेजू जियेल्ल्या जाग्यार ती सगळ्यांनी भोवली आनी अखरेक जेरुसलेमाक वचोन थंयसर कालवार पर्वतार गेली आनी थंयसर जायते खुरीस पडोन आसले. त्या खुर्सां पैकी खंयचो जावन आसत जेजू खुर्सार मेल्लो खुरीस म्हणून ती सोदूंक लागली. तिच्या सगळ्या शिपायां सांगता, अंगरक्षकां सांगता आनी सेवकां सांगता. जायते खुरीस थंयसर आसले. अखरेक 3 खुरीस तांकां मेळ्ळे, प्रमुख खुरीस. त्या खुर्सां पैकी खंयच्या खुर्सार स्वामी जेजू क्रिस्त मरोन सोडवण करता आनी खंयचे ते खुरीस जेजूच्या दोनी बोगले नासले त्या स्वरांचे म्हणून कळच्या खातीर त्याग उपवास प्राचित करून तिणें आनी तिच्या सांगात्यांनी मागणें केलें. आनी त्या दिसांनी एक मरणांतीक पिडेन कश्टतली स्त्री थंयसर येता. मरणांतीक पिडा म्हळ्यार ती मरची आसली, सगळ्यांनी आशा सांडलेली वैजांनी. ती येवन एक खुरीस आपूण त्या खुर्सा लागीं बसोन दिंबेर पडोन मागणें करता. उपरांत ती संपूर्ण तरान बरी जाली. देखून तस्सो खुरीस म्हणून जेजू क्रिस्त सोडवण केल्लो म्हणून ती वतात. पूण आनी एक घडी ती अशें आसा की थंयसर त्या कालवार पर्वताचेर 12 जाणांक थंयसर निकोवपूंक हाडटले. एक फावटी एकल्याक मेल्ल्याक निकोवपूंक म्हणून थंयसर हाडलें आनी त्या वेळार ती मरणाची पेट ह्या मेल्ल्या मनशाचें मरण त्या खुर्साचेर दवरता आसतना मेल्लो मनीस जीव जावन बसलो आनी उपरांत संपूर्ण बऱ्या भलायकेन तो जियोंक लागलो. देखून तस्सो खुरीस समया जेजून आमकां सोडवण दिल्लो खुरीस म्हणून स्विकार करतात आनी त्या खुर्साचें आराधन करूंक सुरवात जाता. आनी थंयसर राणी हेलेन कॉन्स्टंटायन राई उपरांत संपूर्ण तरान कन्वर्टर जालो. रोमी साम्राज्यस क्रिस्तांव भावार्थ स्विकार करता आसतना रायान थंयसर व्हडलें सयत एक इगर्ज मंदीर बांदलें, बजिलिका, भाग्यवंत खुर्साची बजिलिका. आनी थंयसर तो खुरीस दवरलो आनी उपरांत थोड्या संपूर्ण जाता आसतना तें बजिलिका समर्पीत आसतना 325 इसवी आज त्या सप्टेंबराच्या 14 तारीखेर ते बाजिलिकाचें उक्तावण जालें. तेन्ना तावन भाग्यवंत खुर्साची परब हाची सुरवात जाली. उपरांत थोड्या वर्सां उपरांत पर्शियन्स साम्राज्यान त्या जेरुसलेमाचेर धाड घालता आसतना आक्रमण करता आसतना थंयसर आसलो कुरीत आनी स्वर्ण वेलो. कित्याक त्या खुर्सा थंय जायतीं अजापां विजमेतां जातलीं. देखून तांणी तो स्वर्ण वेलो या तो लुटून वेलो आनी तांच्या राज्यांत व्हरून दवरलो. पूण 620 आनी 9 इसवेंत 629 इसवेंत बायझंटायन एम्पायर त्या साम्राज्यान तांच्या त्या रायान महारायान पर्शियनाक चलवयतस तांचे लागीं आसलो तो खुरीस परतून त्या बाजिलिकाक पाटी हाडलो आनी थंयसर तो दवरलो. आनी तो दिसी सप्टेंबराची 13 आनी 14 तारीख. ताचे उपरांत खुर्साच्या जैताच्या फेस्ताची सुरवात जाली. आजून आमी हर एका वर्सा सप्टेंबराच्या 13-14 तारखेर खुर्साच्या जैताची दाभाजीक परब आमी आचरशिता. बेनेडिक्ट 16वो पयलेंचो पाप साहेब म्हणटालो, आमी खुर्साचें आराधन करता तर खंयच्याय खुर्साचें न्ही. कित्याक जायते जाण खुर्सार मेल्यात आनी 12 जाण ते सोर, लुटकार, खुनीगार आनी अपराधी. पूण ज्या खुर्सार स्वामी जेजू मरण पावला त्या खुर्साचें आमी आराधन करता. आनी तेन्ना तावन त्या भाग्यवंत खुर्साचें भक्तीपण क्रिस्तांव मदें विशयी जावन आसा.
आमकां ती एक जैताची निशाणी. देखून आमच्या घराचेर आमी कुर्साचो गुर्त दवरता, इगर्जीचेर कुर्साचो गुर्त दवरता, आमच्या तोरीचेर कुर्साचो गुर्त आमी दवरता, आनी आमच्या कुडीचेर परतून परतून आमी कुर्साचो गुर्त काडटा. कुरीस जावन आसा आमकां आमच्या भावार्थाची निशाणी. कुरीस आमच्या गोमट्यांत आमच्या सरपळीचेर आमी उमकळयता. कुरीस आमकां जैत लाभयता वायटाचेर, खोटेपणाचेर, दुश्ट शक्तीचेर, पाताळाचेर, यमकोणाचेर. कुरीस जावन मागता आसतना पिडा गुण जाता. कुरीस जावन समया जेजूच्या नांवान फरमायता आसतना देंवसार धांवतात. कुरीस आमच्या सांगाता दवरता आसतना, आमच्या खाटल्यार आमच्या घरांत दवरता आसतना आमकां देंवसार खोटेपणाची सकत आमकां हात लावंक सयत सकना. जेजून नालिसायचो कुरीस भाग्यवन जावन ताणें रुपांतर केलां. पोरण्या तेस्तामेंतांत समया जेजूच्या कुर्साची सावळी आमी पळयता. मोइसे ताच्या हातांत बेतखाटी घेतलो. जेन्ना ताका देवाचो अनुभव जातच सर्वेस्पर देवान मोइसेक म्हळें, तुज्या हातांत असली बेतखाटी सकला घाल. ताणें सकला घालतच एक सोरोप जालो. परतून सर्वेस्पर देवान म्हळें, तो धर. ताणें धरतच परतून ती बेतखाटी जाली. आनी उपरांत सर्वेस्पर देवान मोइसेक त्या बेतखाटीक विशेष दैवीक सकत दिली. इजिप्तांत ते गुलामपणांत आसता आसतना ती बेतखाटी उबारता आसतना थंयसर सबार खर्गां जालीं इजिप्तकारांचेर. 10 खर्गां थंयसर जालीं. आनी 11चें खर्ग मालगाड्या पुताचें मरण जाता आसतना इजिप्ताचो फाराव राईस बदलता आनी इस्रायलितांक वसोवंक तांकां तो परवानगी दिता. सगळे इस्रायलीत इजिप्ताचें गुलामपण सोडून भायर सरलीं. पूण देवान तांकां उलो दिलो, न्हयच राजकीय गुलामपणांतलें आनी त्या सामाजीक गुलामपणांतलें तांणी भायर आयल्या पावना, आध्यात्मीक गुलामपण तांणी सांडी जाय. देवान दिल्ले 10 उपादेश तांणी पाळी जाय. 10 उपादेशा प्रमाणे जियोन देवाक तांणी मानवा जाय म्हणून तांणी देवान तांकां उलो दिलो. मुखार येता आसतना तांकां मुखार आयलो तांबडो दर्यो, फाटल्यान आसले फारावाचें सैन. कित्याक फारावान मन बदलून इस्रायल लोकांक नाश करूंक म्हणून ताणें नवी मांडावळ घाल्ली. त्या वेळार मोइसे परतून देवान फरमायल्या प्रमाणे ती बेतखाटी उबारता आसतना तांबडो दर्यो 2 वांटे जावन विंगड जाता. सुक्या धरणीचेर लगभग 20 लाख इस्रायल परसा दर्याच्या उदकाच्या मातयेचेर सुक्या धरणीर उतरोन गेल्ल्या बरी उतरोन वता. जेन्ना ते मरुभुमींत 40 वर्सां आसता आसतना मोइसे ताची बेतखाटी उबारून मागणें करता आसतना पवित्र पुस्तक स्पश्टपणान सांगता, 40 वर्सां ताच्या आंगाची वस्त्रां पिंजलीं नात, तांच्या पांयांचे होणो सयत झरले नात, तांकां पुरासाण जाली ना. जेन्ना तांकां उदकाची गरज आसली बेतखाटी उबारतच खडपातान उदक वळोन आयलें. बेतखाटी उबारतच सरकारतान देवान मान्ना देवयलें. पूण तरी इस्रायल परजा जायते पटीन धारोण काळजाची जाली. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत थंयसर गणना बुकांत 20 आनी 21 वरांत आमी वाचता. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 21. इस्रायल परजा देवा विरोध उलोवंक लागली आनी मोइसे विरोध उलोवंक लागली. देवा विरोध उपरांता आसतना थंयसर विकाळ स्वरूप आयलें. आनी हे विकाळ स्वरूप आमकां आध्यात्मीक तरान आमकां एक संकेत जावन आसा. देंवसार सैतान आमचे थंय वयर सयत व्हरता. देंवसार सैतान आमचेर सयत व्हरता आसतना न्हयच आमी देवाचे उपादेश म्हणटा, आमी पातळ करता, आमचे थंय येता भिरांत, आमचे थंय येता खवजणी. कितें जाता कोण ना आमकां म्हणून भिरांत खवजणी आमकां मानसीक तरांनी भिरांत खवजणी अशें करता. सबार तरांचे पिडेक गोळा करता. मात न्ही आमी मरता असो संकेत जावन जायतो इस्रायल लोक मेलो. त्या वेळार पातक रडोन मोइसे मारी पात आनी देवाक उलो मारता आसतना देवान परतून मोइसेक म्हळें, तूं एक पितळचो सोरोप कर. आतां पितळचो सोरोप म्हळ्यार कितें आमी चिंता. पितळचो सोरोप म्हळ्यार आनी एक मुर्ती या एक बॉम्बे या इमाज म्हणून न्ही. थंयसर आसा ती बेतखाटी आनी त्या बेतखाटीच्या वयर आसा तो सोरोप. सोरोप सकाळां सापतलो आनी सगळे मरतले. देखून लोक भियेलो. आतां भिरांत खवजणी आपाधैर देवाच्या भुरग्यांचें लक्षण न्ही. देवाच्या भुरग्यान देवाचेर पाती आनी विश्वास करीचय. देव बाप जावन आसा, बापाय सारक्या मोरकान ताच्या भुरग्यांची तो जतन घेता. हाचो गुर्त जावन मोइसे मारिपा देवान म्हळें, पितळचो सोरोप त्या बेतखाटीचेर उमकळय. ताचो अर्थ सोरोप त्या बेतखाटीचे वयर ताका थंयसर खिळायला या ताका मारला, तो मेला.
देखून तुमकां कसलीच भिरांत ना, कित्याक देव तुमच्या सांगात आसा, देवान बसयला. तुमी भियोवचे न्ही, तुमी कावजेवचे न्ही. हांव तुमकां सणचो ना, हांव तुमकां सण घालचो ना. सबार फावटी मोयशे मरपा देवान तांकां सांगलें. त्या पितूळचो सोरोप त्या बेतकाठीचेर त्या उमकाळचो निशाणी जावन आसा. म्हणजे देवान त्या सोरपाक नाश केला. तुमकां तो सोरोप कांयच करूंक शकना, जर तर देव सोर पदवेदार म्हूण तुमी स्विकार करता. तरी पोरण्या तेस्तामेंतान लोकां लगाड काडल्या, सोरपाक कुर्सायलो आनी लगाड काडलो. तर नव्या तेस्तामेंतांत येता आसतना नवी बेतकाठी, मोयशेच्या हातांत आसली बेतकाठी, आरोनाच्या हातांत आसली बेतकाठी, जोशुआच्या हातांत आसली बेतकाठी. बेतकाठी जावन आसली रायाचोय गुर्त. रायाच्या हातांत आसतली ती भांगाराची बेतकाठी, सेनेगॉल आमी म्हणटा. नव्या तेस्तामेंतांत आसतना स्वामी जेजू जावन आसा नवो मोयशे. तो संपूर्ण प्रवादी, परिपूर्ण प्रवादी. तो जावन आसा रायांचो राय. आनी हो नव्या तेस्तामेंताचो राय, प्रवादी आनी सोडवणदार भांगाराची बेतकाठी घेना, रूख काठाची बेतकाठी. तो जावन आसा कुरीस. त्या कुर्साचेर जेजू आपणाकच बलिदान करता. पोरण्या तेस्तामेंतान लोकांक लगाड काडल्याक त्या सोरपाक थंयसर लगाड काडलो. तर नव्या तेस्तामेंतान जेजूस आपणाचो जीव आमच्या खातीर दिता. मोगाच्या न्हू, हें भावार्थाचें सत सकाळां स्विकार करूंक जायना. देखून सांत पावल आमकां म्हणटा कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 1 वस्त्रांत 18व्या वडीर, संवसाराच्या मनशा मोगाच्या न्हू हे एक व्हड पिशेपण जावन आसा. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. नासाक व्हरतल्या वाटेन चलतल्या, नासाच्या वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता. कुर्साचो संदेश मोगाच्यान एक पिशेपण जावन आसा. हांवें कित्याक मरा जाय, म्हाका कित्याक पिडा येजय, हांवें कित्याक हेरांची सेवा करी जाय, हांवें कित्याक तें नीच काम, हल्क काम करी जाय, हांवें कित्याक कोणाचे पांय धुय जाय, हांवें कित्याक कोणाचे पिडेस्तांचे सेवा करून हांवें जिये जाय, हांवें कित्याक म्हजें जिवीत त्याग सॅक्रिफीस करी जाय हेरां खातीर, ह्या देवाच्या राज्या खातीर. हे एक पिशेपण म्हूण दिसता. पूण बाच्यावेच्या वाट्यान आसल्यांक आमकां तो संदेश देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात, आमकां हो संदेश देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आमकां हो कुरीस जावन आसा मोगाच्यान आमच्या बादशावेची निशाणी, देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात. देखून मोगाच्यान देवाचो भुरगो हर एक फावटी कुर्साचो संदेश प्रगट करून तो भियेना. कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 2 वस्वर 2 वळ 1 Corinthians chapter 2 verse 2. सांत पावल म्हणटा हांव तुमचे समें आसल्या वेळार, हांव तुमच्या मदें आसल्या वेळार जेजू ख्रिस्त शिवाय, जेजू क्रिस्ता शिवाय, कुर्सायल्या जेजू क्रिस्त शिवाय, कुर्सायल्या त्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरें कसलेंच मनान चिंचे न्ही. दुसरें कसलेंच मनान चिंचे न्ही म्हण हांवें निश्चित केलें. हांवें निश्चित केलां. मोगाच्या हांव मैसूर आसता आसतना थंयसर मैसूर आमच्या SVDची सेमिनारी आसा, विद्या निकेतन म्हण बन्नी मंडप थंयसर आसा. क्वेश्चनन्स मदर तेरेसा सिस्टरांचे कॉवेंट आसा. हांव थंयसर आसतना सदां नायत म्हणल्यार बरी 2 दीस 3 दिसां हे पडी थंयसर वेतालो. मदर तेरेसा सिस्टरां सांगता हांव इल्ली सेवा दितालो. थंयसर ती सेवा दितात. मार्गा देगेर कोणीय पडला जाल्यार पिडेस्त या भिकारी तांकां उखलून हाडून ते मेळे आसताले. तांच्या आंगार रोगां जाल्लीं आसताले, गँग्रीन जावन, डायबिटीस हाय जावन, ब्लड प्रेशर सोडून ह्या घाय जाल्ले सारके तांकां वखद दिनासतना सेफ्टीक जावन आनी थोडे जाणे आंगार मेळेंकर आंगारच सगळें तांचे मेळें आसोवन आसलें. तांकां उखलून हाडटात सिस्टर. आनी ताचे पैकी एकली सिस्टर हांव जाणा, तिका भोव ग्रेस्त कुटुंबांत जल्माली बॉम्बेर. आनी तिणें इंजिनियरींग कर, MBA कर, बऱ्या कामार आसली. तेन्ना तिका देव आपोवणें मेळ्ळें. आपणान निर्गतिकाची सेवा करीची. मदर तेरेसाच्या सेवेत हांव ती प्रभावीत जाल्ली आनी ती मदर तेरेसा कॉवेंता भरती जाता. तुज्या कुटुंबाच्यानी ताका म्हळें कसलें पिशेपण तुजें, इतलें शिकलाय तूं, कितले पयशे करी तुका, कितलो सांबाळ जोडये तुवें, केदो व्हडलें घर करी तुज्या आवय बापायची इतलें आस्त आसा, कित्याक सण वेताय. म्हाका न्हू तिजी काणी सांगतना आमकां भोगता केदो व्हडलें पिशेपण. सगळें सण ती आतां त्या रुहां जाल्ल्या पिडेस्तांक हाण त्या पिडेस्तांचे गाय धुता. वास येता त्या गायांनी, तो भू वास येता, तांची वस्त्रां वास येतात, आंगार मेळें करतात. पूण ही सिस्टर येदो व्हडली क्रिस्त कुटुंबां जल्माल्ली, एका गुलामा बरी, एका सेवाकिने बरी बरी करून सेवा करता. आनी तांच्या सांगाता ती जेवता. भांगाराच्या
आयदनान तिने जेवयत असले, बऱ्यांतले बरी वस्त्रां तिने न्हेसत असले, सगळ्या संवसारा भोवयत असले. रस सयत ना तांकां 2-3 वर्सां एक फावटी केवळ घरा वचोंक मात्र आवयक बापायक मेळोंक मात्र तांकां रसा. कुर्साचो संदेश सगळ्या संवसाराक नासाच्या वाट्यान आसल्याक एक पिशेपण म्हूण दिसल्यार बादशेवेच्या वाट्यान आसल्यांक मोगाचें न्हू, ती देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात देखून आज कुर्साच्या जैताच्या फेस्ता दिसा जैत्य संदेश मोगाचें न्हू आमच्या काळजाक आमी होरिजय आनी ते आमच्या जिवितांत जियेजय. ह्या भगवंत कुर्सांतय मोगाचो अपरिमीत वर्णुका साथ जाल्लो मोगाचें आमकां उगडाप जाता. आयच्या वांजेलान स्वामी जेजू निकोदेमाक म्हणटा, जो हांव वांजेल 3रा वसर 16वी बोल, जॉन चॅप्टर 3:16. देवान संसार असोय मोग केलो की संसार असो म्हळ्यार मोगाचें न्हू मनशाक असो ह्या संवसारांत असल्या म्हजो तुजो येदोळपड्यान जल्मोन मरण पावल्यांचो आनी मुखार जल्मांतल्यांचो सगळ्या मनशाक असो देवाच्या भुरग्यांचो इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. म्हणजे मोगाचें न्हू स्वामी जेजू संपूर्ण तरान मनीस जालो. ते आमी दुसऱ्या वाचपांत फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत मोगाचें न्हू थंयसर आयकता. सांब पावलान आमकां म्हणचें फिलिपिकारां बरयलें पत्र 2रा वसर 6वी बोल, फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6. सैमान तो देव तरी सैमान मोगाचें न्हू देव तरी त्या समासंपणाक तो लब्धून त्या समाज संपणाक तो लब्धन रावलो ना. त्या ग्रेस्कायेक त्या वैभवाक त्या महिमेक तो लब्धन रावलो ना. बगार मनुष्य सारको जावन मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाक पूर्णपणी खाली केलो. ताणें आमचे खातीर पूर्णपणी खाली केलो. सांगा पूर्णपणी खाली केलो. मोगाचें आमकां इल्लें खाली करूंक जाता. कितलें बोगसूंचें फादर, कितलें बोगसूंचें, कितलो अन्याय केला म्हाका, कितलो मोस केला, कितलो जागो लुटला, कितलें म्हजें समाधान लुटलां, कितली म्हजी म्हाका खन बेजाराय हाडल्या, कितलो अन्याय केला, कितलो दोगो दिला, कितले म्हज्या दोळ्यांनी दुकां हाडल्यान. मोगाचें आमकां बोगसूंक जाता. पूण स्वामी जेजू पूर्णपणी खाली करता. ताका वापरलेलो शब्द जावन आसा कॅनोसीस म्हळ्यार स्वामी जेजू आपले देव सैम बोगले दवरता. देवूच तो पूण मनशा रुपार म्हणजे मनशा कुडी भितर येता. ताका सगळें समजता. पूण मोगाच्यान उलयता आसतना मनशाच्या भाशेन ताणें उलयची. मनशाची अस्कतकाय, हातांची पांयांची अस्कतकाय सगळी ताणें अनुभव करीची. पातक एक सोण हर एका गतीन मनशाच्या गतीन तो जियेलो. मोगाचें न्हू हें समजचें जाल्यार मोगाचें न्हू आमी परतून जल्मोवची गरज आसा. नाजाल्यार मोगाचें हें समजना देखून त्या अध्यायांत जुवांच्या अध्यायांत 3ऱ्या वसरांत 3ऱ्या वळीर स्वामी जेजू निकोदेमाक म्हणटा, निकोदेम सतत हांव तुका सांगता, तुवें परतून जल्मल्या खरीत देवाचें राज्य तुका पळोवंक तांगचें ना. सकट सांगा पळोवंक तांगचें ना. पळोवंक तांगचें ना. पळोवचें म्हळ्यार मोगाचें न्हू आमी समजून घेवचें, आमकां दिसचें. पयलीं आमकां दिसाचें सर्गीचें राज्य परतून जल्मल्यार मात्र म्हणजे ह्या भगवंत कुर्सांतय मोगाचें न्हू आमी नव्यान रचन जायचें, आमी परिवर्तन जायचें. मोगाचें न्हू थोडे जाण कुरिसी मोगाचें न्हू फोडकिऱ्या थारान खंय खंय उमकळयतात, कानाक थंय हांगा. मोगाचें न्हू खुरीस आमच्या गोमट्यांत आसासय, खुरीस आमच्या हातांत आसासय, खुरीस आमच्या घराक आसासय. आमी दोरीची ती निशाणी आमच्या घराक ग्रेस जाल्ले तितले आमी चिंता आमच्या घराचेर कुरीस आसल्यार पळोवंक बरें दिसना थोड्यांक. कुरीस मोगाच्यान आमच्या आंगार टाटू घालचे न्ही, आमची कूड विद्रूप केल्ली पळोवंक देवाक नाका. ताच्या बदलाक मोगाचें न्हू केदाळे आमी कुर्साचो गुर्त काडचे. बसार बसतना, पैण करता आसतना, खंय इगर्ज येता आसतना आमी कुर्साचो गुर्त काडचे. सकाळांनी पळयता आसतना आमी क्रिस्ताचे कुर्सायल्या क्रिस्ताचे म्हणून सांगूंक आमी लजेवचें नाका. त्या कुर्सांतय मोगाचें न्हू आमी आमच्या पातकाक मरून आमी पवित्रपणाक उठया. देखून सांब पेद्रू आमकां म्हणटा ताच्या पत्रांत, पयल्या पत्रांत 2ऱ्या वसरांत 20 आनी 4 वळीर, 1 Peter chapter 2:24. आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवच्या खातीर कुर्सायल्या आपल्या कुडींत ताणें आमची पातकां वोवयलीं. ताच्या गाया वरवीं तुमी गुण जाल्यात. ताच्या गायांतय तुमी गुण जाल्यात, ताच्या गायांतय आमी बरी जाल्या. आमी उबे रावया. आमचो भावार्थ एका निजा देवातय आमी आतां उसारया. एकाच देवाक सोर्पदार बाप तो सर्गांनी पृथ्वीचो
दिसत्या आणि ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आणि एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत मानता देवाचो एकलोच पूत तो सोरकाळा आदी बापातावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन जाल्लो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्या सुसैम पासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासोत आनी आमचे सडवणे पासोत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकपार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवंत जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सत मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुतातावन निपजाला बापा आनी पुता बराबर ताका समस्त नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभावाचे वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या पक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. आतां आमची भावार्थाची प्रार्थना देवा मुखार व्हडा विश्वासान आमी दवरया. आपल्या एकल्या सुपुताक सयत बाकी दवरनासतना आमच्या सोडवणे खातीर समर्पण दिलो देव आमच्या सर गरजांनी तो आमकां पावता. मोगळा बापा तुज्या पुतान जेसून कुर्सा मोदन मोग आनी बोगसणे कितें म्हणलें आमकां शिकयलें. आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्याने तांची जिणी मारिफात हेरांक हे शिकोवंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. एक कुटुंब जावन एवकरिस्ताच्या ह्या मेजा बोवारी वांटो घेताना खालतेपणान एकामेकाचो मोग करून मोगाचे फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक तुझे दैवीक सक्तीन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. त्या कालवार पर्वताचेर आमी उबे रावया. थंयसर जेजू आमचे खातीर कुर्सार उमकडलो आनी ताणें म्हळें तेथेलेस्ताय तेथेलेस्ताय सगळें संपतलें. म्हणजे जें कितें आमी मागता तें आमकां मेळ्ळांच म्हणून आमी सत मानिसय कित्याक जेजू थंय सर वस्तू देव वदाक सोन दिता. सर्गींचे बापा कुर्सायिल्ल्या जेजूचेर आमची दिश्ट घालता. त्या कुर्सायिल्ल्या जेजूतय आमच्या समेस्तांची पातकां त्यो बक्षिलाय सर शिरापांतले पातकाच्या शिक्षणतले सासणीक मरणांतले तुवें आमकां सोडयलाय बापा. तर ह्या भावार्थान जियोंक आनी ह्या भावार्थान सासणी जिवी जडूंक आमकां हर एकल्याक बरी भलायकी सुख संतोश जाणवाय आनी तुज्या हाजरपणाची आशिर्वाद आमकां सदांच फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो घे दयाळ बापा घे मोगान आमकां जिवीत धन तुका सुखान तुका. कुर्साच्या जैताच्या दबाजीक परबे वेळार आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आनी आमच्या जिविताचें समर्पण सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळा पातकांचें बक्षणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हड्या पवित्रतेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमीन. ती सर्वेस्परा थंय उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक
दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार तुवें करूंक थरायलें. रुखा थावन मरण उपजल्लें, रुखा थावनच जिवीत उपजोवचें. रुखा वरवीं देवसार सैत्य वोन जाल्लो, रुखा वरवींच तो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण जावन आसा. देखून कुर्सार सैत्य वोन जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटा. तांचे संगात आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुज्या बापा खरोच तूं पवित्र, सगळी तुजी रचना तुका वाखणता. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती थावन अस्तेमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खलतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीच देणी त्याच तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका धीन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझे मरण आमी समारंभता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अद्रेकता. बापा आमच्या सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टां मरणाचो, ताज्या आनंद भरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल
आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अवकार मरयेच्या भाग्यवंत जुजे तुज्या इस्कळवंत पती तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांड मेड्स येसुडीच्या त्या मारतेर सांत भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकांय वांटो मेळ्ळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तेज्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा लियो आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर आमच्या गोळी बापाच्या सांगाता पवी सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवी सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर तुजे हुजीर हांगासर तुवें एकठांय केल्या ह्या कुटुंबाची मागणी तूं दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांकी दया करून तुजें ती एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे पुलगतींत आसल्या सर आत्म्यास आमी उडास करता बापा तांकां समेस्तां तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर थंयसर आमी तुजे महिमा भोगोवन सासणां दादोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताजे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तुवें ह्या संवसाराक वांटून दिल्याय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय जेजूच्या कुर्साची सोडवण हर एका मनशाक ती मेळाजय देखून भक्तीपणी आमी मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य समकाय येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परास और वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो हास्त्या तोंडान शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी विथ यू समाधान देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं आमेन जेजू मोगाळ जेजू दयाळ मोजे थंय येवंक आशेताय स्वागत तुका काळजान मोज्या आत्म्याक मोज्या दी घटाय तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मे काळ जाता प्रार्थोया सम्या जेजू क्रिस्ता खुर्सार उमकळतना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां आतां पोसल्याय
आनी तुज्या कुर्सातान उपजातल्या दैवीक जिवान तुवें आमकां नव्या घटायेन भरलें तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवानपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुज्या लागीं खालती कायेन मागता जेजू तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार नमन तुका पवित्र कुर्सा नमन आमच्या मोगान उरता नमन कुर्सा जैते बोंता नमन कुर्सा आमच्या सोम